सो आम्ही सन्स अँड सी करता असताना वेलनेस एडवेंचर कलिनरी करता असताना गांवांनी वचून रुरल टुरिजम वाडोवप आनी थंयच्यो फेस्टिवल्स एनहान्स करप हें इम्पॉर्टंट आशिल्लें. ते करपा खातीर चिखलकालो सारकेलो देवकी कृष्णाचे समस्त देशान एक देवूळ जंय देवकी कृष्णाचें देवूळ आनी थंय आमी कल्चर म्हणजे आमी म्हणटात की आवर बॉडी एंड इज लिंक्ड टू द मड फेथ and the soul and the mud is something which we need to connect. आणि हांव सदांच म्हणटा आमकां संवय जाल्या भायले जागे पळोवप स्पेना सारकेल्या जाग्यार बसप टोमाटांनी खेळप आनी टोमाटिनो व्हडलें सेलिब्रेट करप आनी हांगा आमी आमची स्वताच्या मातये कडेन जो आमी मोग आसपाक जाय आनी आमचे कंटिन्यूस रिलेशन आसपाक जाय फुडले पिढीक आमच्या कळपाक जाय आनी ट्रेडिशन फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार हो उत्सव करप हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. पयले दिसा एक कल्चरल प्रोग्राम प्रमोटींग कल्चरल टुरिजम जातूंतल्यान विविध सगळे गोंयचे लोक मुद्दम येतात जे ताची ब्लेसिंग घेवपाक प्लस तो प्रोग्राम पळोवपाक तर महेश काळेचो प्रोग्राम जालो बरो जालो सक्सेसफूल जालो. काल देवाची प्रथा कितें आसा ती कंप्लीट केली आषाढी एकादशी आशिल्ली आनी आज चिखलकाल्याच्या हातूंतल्यान सगळे लोक समस्त आज पळयले जाल्यार वारंवार आमचे युवा जांकां ट्रेडिशन कळपाची गरज आशिल्ली ह्या माध्यमांतल्यान कळप रिच्युअल टुरिजमान वता आसतना एकादश तीर्थ आमी उलोवन रावले नाल्यार करून दाखयलें जाल्यार एकादश तीर्थ हें आमी सुरवात केली तातूंत 11 देवळां आमी कनेक्ट केली आनी पयर मुख्यमंत्र्याचे हस्ते आमी एकादश तीर्थ हें लॉन्च केलें. आज ज्या तरेन माहोल तयार जाल्लो आसा चिखलकाल्याचो भुरगे ल्हान भुरगीं आपल्या आवय बापूय ल्हान भुरग्यांक घेवन आसा बालकृष्ण तांकां नाचयता मातयेन आमचे सगळे पळय चुन्नू मुन्नू भुरगे सगळे आयिल्ले आसात जे आसात तातूंत देवस्थानची कमिटी एक बरें काम करता तातूंतल्यान सगळ्यांक लोकांक वांगडा घेवन हे असलो कार्यक्रम करून हाडटा तातूंतल्यान एक नेक्स्ट युवांक कनेक्ट करप व्हेरी इम्पॉर्टंट जे आसा एक कल्चरली आमी जातात आमची संस्कृती आमची हिस्ट्री आमचे कल्चर फुडल्या जनरेशनाक पावपाक हे एक बरें माध्यम आनी चिखलकालो वर्सा वर्स एक बऱ्या प्रमाणात वाडटा हे पळोवन खूब उमेद जाता. आध्यात्मीक टुरिजम म्हणटकर स्पिरिच्युअल तातूंत एक बरो भाग हो मेळटा आनी त्या भागांतल्यान म्हाका दिसता सगळ्यांनी बऱ्या प्रमाणात खेळून जाणून आमची हिस्ट्री आमची ट्रेडिशन आमच्या हातून महिला सगळीं येवन पळयताच पूण दादले मनीस जे आसा भुरगे सगळे पार्टिसिपेट जातात आनी हातूंतल्यान एक वेगळें वातावरण गोंयां तशेंच माशेल गांवांत निर्माण जें जाता तें पळोवपाक म्हाका तरी मनांतल्यान खूब आनंद जाता. चिखलकालो सारकेलो फेस्टिवल जो सुरवात करून 4 वर्सां जाला जो नॅरेटिव्ह आमी बिल्ड अप केल्लो फॉर गोवा बियॉन्ड बिचीस तातूंतल्यान हो निर्माण जाल्ले गजाल एक बऱ्या स्तरार पावन पूर्ण देशान वळख जाली आनी देशांतल्या माध्यमांतल्यान गोंय फक्त सन अँड सी डेस्टिनेशन न उरता एक स्पिरिच्युअल डेस्टिनेशन जंय तुजी आसता ती आयडनरीन एक दीस वाडोवप हें इम्पॉर्टंट. तशेंच गोंयकारां भितर 100 ते 1000 वर्सां देवळां आसा ती पारंपारीक देवळां जी तातूंतल्यान आपली परंपरा सगळे पळोवपाक उत्तर आनी दक्षिण स्वता गोंयच्यांनी सगळ्यांक भोंवचें आनी 11 देवळांचेर आनी कोणें पावूं जाल्यार पळोवचें तातूंतल्यान गोंय भुमी कितें गोभूमी कितें आनी परशुराम भूमी कितें जे वारंवार आमी उलयत आसता त्या सगळ्या लोकांक गोंयकारांकूच न्ही जाल्यार पर्यटकांक पळोवपाची संदी. पावस मातयेचो वास भक्ती आणि गोंयची जिवंत परंपरा म्हणजेच चिखलकालो 24 ते 26 जुलै 2026 माशेलातल्या श्री देवकी कृष्ण देवळाच्या वाठारात गोंय पर्यटन खाते गोंय सरकार आयोजित करता संस्कृती संगीत आणि भक्तीचो उत्सव. 24 जुलै 4 जातले कुकिंग कॉम्पिटिशन ताज्या उपरांत 5 अणभवपाक मेळटले तन्वी वालावलकर आणि द हार्ट ऑफ जोगन बँड हांचो मनाक धादोशी करपी अनुभूती हो खास संगीतमय प्रवास. मागीर 6:30 वरांचेर राष्ट्रीय पुरस्कार विजेते गायक श्री महेश काळे हांची अभंगवारी. 25 जुलै श्री देवकी कृष्ण देवळात जातलो भक्तिरसान भरिल्लो अखंड भजन सप्ताह आणि 26 जुलै सकाळी 11 वरांचेर देवळाच्या वाठारात रंगतलो तो चिखलकालो. तर तारीख लक्षात दवर 24 ते 26 जुलै 2026 श्री देवकी कृष्ण देऊळ माशेल चिखलकालो 2026 परंपरेचो उत्सव संस्कृतीचो अभिमान. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for Goy.